स्विमींग एसोसिएशन ऑफ गोवाचो प्रेसिडेंट जो आसा दिगंबर कामत आनी स्विमींग फेडरेशन ऑफ इंडियाचो प्रेसिडेंट जो आसा तो दिगंबर कामत. पण त्यांनी कितें केलें, ग्लॅनमार्क फार्मास्युटिकल्स ही व्हडली कंपनी, ह्या दिगंबर कामतीन कितें केलें, ताका हें करून official sponsor of swimming association of India. आनी हे ग्लॅनमार्कान दिल्लीन, बॉम्बे आनी बेंगलोराक एकेडमीज उगडल्या, टॉप लेवल एकेडमीज. आयज ही एकेडमी गोंयांत ना, कित्याक? Why Digambar Kamat has not able to bring Glenmark in Goa? So आमी आयज रिक्वेस्ट करता chief minister of Goa, not Babu Ajgaonkar sports minister, chief minister of Goa, ताका आमी रिक्वेस्ट करता फोन मार ग्लॅनमार्काक आनी सांग ताका set swimming academy in Goa and train these 60 students of us who are sitting at home now without coach. आमचो पयलो प्रश्न, गोंय सरकार आनी खास करून बीजेपीचो सरकार स्पोर्ट्साक लागून कितें करता गोंयांत? कांयच करिना. 60 भुरग्यांक तो म्हणटा घरा बसचें पडलें, हांव घरा बसचें पडलें म्हणून हांव म्हणटा तांकां रस्त्यार उडयल्या, तांचो फुडार काबार केला. सो तुमी फक्त तरणाट्याचो फुडार काबार करीत आसा, गोंयचो स्पोर्ट्स काबार करीत आसा. तुमी फक्त कोणाक आपल्या पार्टेन हेवटेनसून तेवटेन हाडपाचो आनी खंय सेटिंगां करपाची इतल्याचेरूच तुमचें लक्ष आसा, तुमकां आनी कांय कळना. आतां हांव तुका विचारता दिगंबर कामत, स्पेशली तूं गोंयचोच न्हू, तूं नॅशनल फेडरेशनाचोय प्रेसिडेंट, तुका विचारता हांव, तूं कितें करता हाचेर? ही 60 भुरगीं, जी 20 भुरगीं नॅशनलाक मॅडल्सां मेळोवपाची आसात, तुमी कांयच करिना जाल्यार तूं ओग्गी बसला. तुजे ते ह्या पार्टेनसून त्या पार्टेन वचपाचें तुजोय हात आसता अशें दिसता. तूं भुरग्यां खातीर कितें करता, स्विमिंगा खातीर कितें करता? You are just occupying the chair. So we demand with the government and especially Pramod Sawant, because as Sunil has said, this sports minister is totally inefficient, only worried about what is the infrastructure because he gets something on there. So we are demanding that immediately a coach should be sanctioned, even a lady coach should be sanctioned for female children. आनी जर तुमचे कडेन हें चलना, तुमचे कडेन राज्यूय चलना, कांय चलना, जर हें स्पोर्ट्सूय तुमचे कडेन चलना जाल्यार हो पर्टिक्युलर सेक्टर, हो विभाग स्विमिंगाचो खंयच्या तरी प्रायवेट सेक्टरा कडेन सोंपयात. इतले मजगती मगोच्या केतन भाटीकारानूय गांगुली प्रकरणावेल्यान देख घेवन चलयां खातीर स्विमींग धरून हेर खेळांनी वेगळे बायलांचे कोच दवरचे म्हूण मागला. सेपरेट चलयांचो कोच आसचो आनी चलयां खातीर सेपरेट कोच आसचो, कित्याक एक तांच्या ऑब्जर्वेशनान ही गजाल्यो जाल्ल्यो जाय. जशें स्विमिंगाक जाला तशें खंयच गोंयान I work for sports, so बायलां खातीर चलयां खातीर वेगळे कोच आसचे आनी दादल्यां खातीर दादल्यांचे वेगळे कोच आसचे. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी आनी विवेक प्रभू.